इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हूण सर करशात? म्हजे सारको आनीक कोण आसात? तुमचे दोळे वयर उबारा आनी पळया. ही नखेत्रां कोणे केल्यांत? तो तांची फौज भायर हाडटा आनी तांची गणती करता. दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता. ताची सकत भोव वर्थी आनी ताची पदवी करीस व्हड. देखून तांचे मोदले खंयचेंच नखेत्र जाप दिनासतना रावना. म्हजी वाट सर्वेस्पराचे नदरेक लिपोवन आसा. म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना. अशें तूं कित्याक म्हणटाय, जाकोबा? अशें तूं कित्याक उलयताय, इस्रायेला? तुका कळीत नातलें काय? तुवें आयकूंक नातलें काय? सर्वेस्पर ससनाचो देव, पृथ्वेच्यो शिमो ताणें रचल्यात. तो थकना, तो दमना. ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच शकना. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक थकून आनी दमून वेतीत, तरणाटे आदलोन पडटीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. गरुडा परी तांकां पाकाटे फुटतले. तीं धांवतलीं पूण थकची नात. तीं चलतलीं पूण दमची नात. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरनाका. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता. सर्व तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. सर्वेस्पर दयाळ आनी कृपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो. आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना. आमच्या गुन्यांवांक फावो तें फारीकपण घेना. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. सामाथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. येया म्हजे सरशी, सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे झू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव भोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजे झू व्हावूंक सुलभ, म्हजें ओझें हाळो. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्त.